Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाचेर हे विशेष आराधन 3 ते 4.5 वरां 1.5 घंटो ह्या वेळार आमी आमच्या सम्या आराधन करया. हालेलुया. हालेलुया. कोण आराधन करचें? कोणाक? जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 म्हणटा सर्गीतावन देवलो जीव उंडो आमच्या मदें येवन आसा. हालेलुया. हालेलुया. The powerful healing service जावन आसा म्हज्या मोगाचेर न्हू येवकरिस्ता द्वारी आमकां फावो जाता. हालेलुया. खंय आज न्हय खाली त्या सम्या पळया कित्याक म्हणल्यार ताचे नदर लावया आमची मुखामळां परजळटली. हालेलुया. हालेलुया. सगळे आमी उबे रावया म्हज्या मोगाचेर न्हू येवकरिस्त सकत आमी अनुभव करया वेळा म्हज्या मोगाचे वरती अचापा अद्भुतां येवकरिस्तांतल्या जेजू द्वारे मात्र आमच्या जिवितां घडोवंक साध्य आसा. जावं फरक खंयच्याय मनशा द्वारे येवकरिस्तांतल्या जेजू द्वारे त्या खातीर त्या समय आराधन करा. सिर्फ आराधन करा, सिर्फ आराधन करा, सिर्फ आराधन. तोंड उक्ते 1.5 घंटो आमी ताका आराधन करया, आराधन करया, आराधन करया. आराधन करता आसतना हे दैवी सगत तुमकां स्पर्श करतले. दोनी हात आमचे वयर बारया, सगळे दोनी हात आमी वयर बारया. हजारो भाव सुवातेर तुमी आसात, हजारो भाव आमच्या सोडवंतराक आमच्या जीवदातर आराधन करता आसतना जेन्ना 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन दैवी सगत अनुभव करतली ती सगत ह्या वेळार जण एकली तुमी अनुभव करता येतला. हालेलुया. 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 वळता हालेलुया आनी वळता हालेलुया. हे 1.5 घंटे तुमचे तोंड उक्ते करा, स्तुती करा, स्तुती करा, स्तुती करा. हालेलुया. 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 सगळे दोन्ही हात वयर म्हणे हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. स्वागत करया ते जेजू, स्वागत करया ते जेजू, स्वागत करया ते जेजू, स्वागत करया ते जेजू, स्वागत करया. हालेलुया. वडतळान, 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 वडतळान. हालेलुया. हालेलुया. राय सो राय, धन्याचो धनी, आमचो जीवदातर, आमचो स्वामी, आमचो सर्वंतार, आमचो आसरो, आमचो भरवसो, आमचो आधार, अल्फा ओमेगा, अल्फा ओमेगा, जीवदातर ताचे नदर लावया. आज तुझ्या आनी म्हज्या मुखार परजळटा, तुझ्या आनी म्हज्या मुखार परजळटा. महिमा तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया. वडतळा म्हणे हालेलुया. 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 स्तुती करा, स्तुती करा, स्तुती करा, स्तुती करा. वडतळा स्तुती करा, वडतळा स्तुती करा, वडतळा, वडतळा. जेजू स्वागत करे तो कुटुंबान, तुझ्या घराब्यान, तुझ्या जिवितान. हालेलुया. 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 रायाच्या राया, धन्याच्या धन्या, आमच्या सुम्या, आमच्या सर्वांतरा, जिविताच्या सागरा, जिवित स्तुती करा, श्रेफ स्तुती करा, श्रेफ स्तुती करा, स्तुती करा, स्तुती करा. हालेलुया. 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 महिमा, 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 पदवी, स्तुती, आराधन. हालेलुया. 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 नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उण्या रुपाली पोनस्या. नमो नमो सडवंदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो सगळे सांगात आवळ म्हणी आवळा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, श्रेफ आराधन कर, कांयच कर नाका. आराधन करता जेजू, आराधना योग्य जालो समी जावन आसा तो, आराधना योग्य जालो जीवदातर जावन आसा तो, आराधना योग्य जालो सडवंतार जावन आसा तो. सगळे म्हणा, तोंड उक्त्यार म्हणा आराधन. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, सगळे आराधन करते रावा. वैसुम्या, नमो नमो सडवंदारा, वैसुम्या. साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. परत नमो नमो दोन्ही हात वयर म्हण. नमो नमो जेजू, म्हजो आनी तुजो गण करना, म्हजो आनी तुजो जीवदातर, म्हजो आनी तुजो आधार ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आयला. नमो नमो सडवंदारा, वय जेजू. साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो सगळे मेळोन. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उण्या रुपाली पोनस्या. नमो नमो सडवंदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गीचो सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. सर्गीचो सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. सांग तुज्या सुम्याक म्हण. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. परत फुडें म्हणया जाणकले. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. त्या जेजू पळया वेळा सगळ्या कडेन कसलो व्यक्ती जेजू लायला सर पडून म्हणालो, सायबा तुका खुशी आसल्यार आज तुज्यान म्हाका बरें करून साध्य आसा. जेजून सगळ्या कुसुल्ल्या त्या कुडीचेर हात दवरलो आनी म्हणलें की म्हाका खुशी आसा तूं बरो आसा, म्हाका खुशी आसा तूं बरो आसा, बरो आसा, बरो आसा. आज तुज्या जिवितांत तेच उतरां ह्या वेळार आयकूंक मेळटा. जेजू म्हणटा की म्हाका खुशी आसा बाये तूं बरो आसा, बरी जा बाबा, म्हाका खुशी आसा तूं बरो आसा. आज त्या सम्याची सकत अनुभव कसो वेळ जावन सदनी हात आमच्या वयर पारया. हे देड घंटो सिर्फ आराधन करया, आराधन करया. तोंड उक्तें आराधन करता आसतना ती दैवी सकत ह्या वेळार अनुभव करून आमी शकतले सगळे म्हणया वेळा. सर्गीचो देव तूं, सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. सर्गीचो देव तूं, सर्गीचो देव तूं आमकां सांग सांग वडदळा म्हण. सर्गीचो देव तूं म्हाका मेळोंक रावलाय. तुका मेळोंक जेजू आयला, तुका मेळोंक जेजू आयला, तुका मेळोंक आयला, तुका मेळोंक आयला. सांग तुजें उणापण, सांग त्या जेजू तुजे कश्ट सांग ह्या वेळा. सर्गीचो देव तूं तुका मेळोंक आयला. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देवपण लिपोवन तुवें मनशाचें रूप घेतलां. देवपण लिपोवन तुवें, देवपण लिपोवन तुवें उंज्याचें रूप घेतलां. देवपण लिपोवन तुवें, देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. उंड्या वयल्यार येवन तूं आमचें खाण जाता. उंड्या वयल्यार, उंड्या वयल्यार येवन तूं आमचें खाण जाता. आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता. नमो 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 जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोनाशा. नमो नमो सडवंदारा साक्रामेंतांत. नमो नमो सगळे मेळोन. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोनाशा. जेजू तुका अर्घा पदवी महिमा स्तुती वाखाणे होगळाप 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 होगळाप. आराधन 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 तुका एकला जेजू. सगळे म्हणया वेळा. वंद्या रुपार लिपोनाशा. सिर्फ म्हणते राव, म्हणते राव, म्हणते राव. दारा साक्रामेंतांत. परत म्हणया वेळा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, रुपार लिपोनाशा. नमो नमो सडवंदारा साक्रामेंतांत. नमो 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 जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोनाशा. नमो नमो सडवंदारा साक्रामेंतांत. नमो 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 जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोनाशा. नमो नमो सडवंदारा साक्रामेंतांत. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah, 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 hallelujah. येशू, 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 जेजू, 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 जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उलो मार तुझ्या जेजू, तुझ्या सर्वांतरा, तुझ्या जिविताच्या दाताला उलो मार, उलो मार, उलो मार, उलो मार. Hallelujah, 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 hallelujah. कितक्या लोकांचे स्पर्श करता असा वेळा, जेजू स्पर्श करता असा वेळा, जेजूचे दैवी सदपडी वळवता असा वेळा. स्तुतिकार, स्तुतिकार, स्तुतिकार या वेळा. Hallelujah, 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 hallelujah. शारा बारा बारा मारे रे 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 रे, शारे रे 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 रे, hallelujah, hallelujah, hallelujah. येशू, जेजू, पोरतो वरतो तू पदवे जातो, महिमा वंदो तुका स्तुती, पदवी, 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 पदवी. Hallelujah, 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 hallelujah. Riya, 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 Riya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. रते, रते, रते. देवसर सहज साकडं तुटून वेळा आशीर्वाद आमच्या जीवित वळवून दे, आशीर्वाद वळवून दे, आशीर्वाद वळवून दे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हाल स्तुती करा, स्तुती करा, स्तुती करा वेळा. Hallelujah, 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 hallelujah. शारी हरी हरी हरी. Hallelujah, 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 hallelujah. पदवी, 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 पदवी. तुका पदवी जेजू बापान सर पदवी तुझ्या हातान दिला. तुका पदवी, तुका पदवी, तुला पदवी जेजू, तुला पदवी, तुला पदवी जेजू. पदवी आसा देवसराच्या चौसट्टेक हांगा तो पयस करून जेजू पदवी आसा वेळा. पदवी जेजू, पदवी, पदवी जेजू, पदवी जेजू, पदवी जेजू, पदवी जेजू. रिया, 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 रिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू तुका पदवी, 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 पदवी जेजू. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. आमच्या कोंत आमी भायर काडया, दैवीक औचित्यासान भाग घेवया, तशी दैवीक काकूत आमी जण एकले अनुभव करया. कारण बसूंक कसो थंय बसा, नाल्यार पाटी आसतना साक्रामेंत दिसना. सांगाता म्हणया, सतमंता देवा, सर्वपती बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या, जो पवित्र आत्म्यान गर्भे संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पॉन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर्वपदेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आम बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां स्पॉन्डिलायटीस पिडा आशिल्ल्या सुमार 21 जाणांक जेजून कंप्लिटली ह्या आराधनांत आयचे बऱ्यापण लाभलें. मान बेगर रुपया आमरलें समिती संगत आश्रम ते सेम फादर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या ह्या 3 दिसांक जेवणा जेवता आसतना जांफरो तुका कितें तीक केला तशें जळटालें जायनातलें जेवण जायत्या बाबा आयचे हात लायला मात्र न्हय. हे 3 दिसां जेवण आसतंय तुजी एसिडिटी आनी गॅस्ट्रीक जेजून कंप्लिटली बऱ्या पडला बेला. मान बेगर रुपया मरवलें समितीचे संगत आश्रम ते सेम फादर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. इस्रायलाक वचचें म्हणल्यार जायते लाखांनी लॉन काडले जांफरो झुजाद्वारी विजा फाटी पडल्या कारणान जायते देदस्पळ जावन आसले आनी ह्या तिन्ही सरितीन तुका जेजून स्पर्श केला मात्र न्हय, तुका जेजू वाट दाखयतलो, तुका समाधान दितलो. जेजू तुज्या मदें हजर आसा. प्रत्येक तर आसली कितकी बाबणी आज कश्टान आसा तांचे तर माग्यान मान बेगर रुपया मरवलें स्वामी तुझ्या संगत आश्रम देव सेम फॉर येशू जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. सांगात म्हणया. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्तची गोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. मोगाच्या जण एकले येवकरिस्तांतल्या जेजू लगी आमची दिश्ट कांचोवया. पहिलो मिस्तेर येवकरीचे दैवी सकत आमी अनुभव करूंक जाय खंय आसतरी, कित्याक येवकरिस्ता द्वारी आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जाता. पावरफुल हिलिंग हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानान तो जेजू आमच्या जिवितान करते आसा. पावरफुल हिलिंग म्हणजे मोगाचे न्हू, हर एक आराधनान तो जेजू खरी सुटका आमकां प्राप्त करता. खरी सुटका जावं फुरो आमच्या काळजान जायते घाय पडला, जायते उण्यापण आसा, जायते संवय, सोरो, गांजा, ड्रग्स, अनैतिक संबंध, जायते संवय आमच्या भितर आसात. हजारो भावणी तुमी आसवते जमल्यात तर जेजूचेर तुमची नदर लाय. एक घडी जेजू पळया पळया, कित्याक खरी सुटका येवक्रिस्ताद्वारे मात्र आमच्या जिवितान येवंक साध्य आसा. त्या खातीर आमचे दोन्ही हात आमी वयर बारया. प्रत्येक तरा खंयच्या बंदखणीन आमी सांपडल्या त्या सगळ्या बंदर बंदखणीत जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाबोवंदी म्हणून सगळे लेडीज वडा तळान म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. त्या जाणा संपूर्ण स्वरांत जेजू सुटकाला भास शिवन आसा. आज सोरो सरेंडर कर. आज त्या जेजूक स्वागत कर. उलो मारता जेजूक, सोम्या, ह्या बंदखणीत म्हाका सुटका लाभय. सोम्या, स्वराच्या सक्तेत म्हाका सुटका लाभय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. माग तुज्या एडिक्शनांत, तुज्या संवयेंत जेजू तुका सुटका लाभयता. मात्र न्हय, हे भाग्यवान कुटां बांदून हाडूंक जेजू तुका आशिर्वादीत करते आसा. दुसऱ्या मिसरा माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक कुटुंबा खातीर माग्या. कुटुंबांत झगडे, झूज, इराराय, मनोभेद, तंड, जावं भुरगीं तुमचें उतर आयकना, हर एक दिसा 3 ते 4 आराधनान आमी मागून आसा. आज माग्या. हजारो बाबणी सुवातेर आसात, हजारो बाबणी युट्यूबार लाईव्हर मागणें आयकून आसात तुमी. येवक्रिस्ताच्या त्या जेजूक आमी उलो मारया. सांगाता मेळून, जेजू आमच्या ये आमच्या कुटुंबात, आमच्या कुटुंबात शांती समाधान लाभय. हांगा तो हर एक रितीर येता आनी घरा वता आसतना परतून तीच ख्यास्तावां, तोच राग, तोच द्वेश, तेच वायटपण आमच्या कुटुंबात भायर सरों दी. एक नवी सकत, मागण्याची सकत, देवभिरांतीची सकत, माया मोगाची पदवी आमच्या कुटुंबान वाळोवन. दोन्ही हात आमच्या वयर बारया. आपय जेजूक आमच्या कुटुंबान. म्हज्या मोगाचे तूं जेजू आमच्या कुटुंबान आज रास करूं दी. आमच्या कुटुंबांतले उण्यापण, दुबाव, अडकळ्यो पयस सरूं दी म्हणून सगळे दादले वडा तळान म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. तिसरो मिस विजन आसतना कितल्या कश्टात आसा. पयशे भरला एजंटा, भायर वचून ट्राय करते आसाय, युरोप वचून ट्राय करते आसाय, जावं फॉर हायर स्टडी वचून ट्राय करते आसाय. जावं फुरो आज बायला गांवांत आसाय तूं, तुका विसा ना, तुजो एम्प्लॉयर ना, आज कश्टान आसाय, इल्लिगल आसाय, सगळे समस्या जेजू मुखार उबारा. काम नातल्या बाबणे जेजू मुखार उबारया. आज भाव भयणीनो तुज्या भावाक काम ना, तुज्या भयणीक काम ना, घोवाक काम ना, बायलेक काम ना, भुरग्याक काम ना, दोनी हात आज वयर उबारया. काम नातल्या हर एकल्या व्यक्ती खातीर मागया. सगळे दोनी हात आमचे वयर उबारया. एक घडीभर आमी प्राचित करया. 5 मिनटां आमचे हात वयर भरून संवसारान काम नातल्या मात्र न्हय, आमच्या कुटुंबान काम नातल्या हर एकल्या भाव भयणा खातीर विशेश तर मागया. लाखांनी करोडांनी लॉन जाला, बिजनेस लॉस जाला, मुखार वेची वाट तुका दिसना, कन्फ्यूज जाले, कंगाल जाले. आज जेजू खंय तूं उबें रावलय त्या सुवातेर जेजू तुका स्पर्श करून आसा आनी सगळे तुजे अडकळे उणेपण तो पयस करून आसा. सगळे स्त्रिया सांगात म्हणून म्हणया, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची घोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या चवथ्या मिस्तर मागीर सगळ्या संवसारांतल्या कॅन्सर पिडेस्तां खातीर, संवसार वळवळच्या मारेकार पिडेन वळवळच्या जण एकल्या भाव भयणां खातीर, कश्टांतल्या खातीर, दुकान आसल्या खातीर, अस्कत काय सांपडल्या खातीर आज मागया. सलवणी अनुभवकानांतल्या हर एकल्या भाव भयणां खातीर मागया. आमी दोनी हात आमचे वयर बारया. सगळे दादले सांगाता म्हणून म्हणया, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. पांचसो मिस आमच्या पवित्र सभे खातीर मागया. हांगा सगळ्या कर्मालायट ह्या सगळ्या खातीर, कर्मेल कोयता खातीर मागया. मागया आमच्या भाग्यान बापसाहेबा खातीर, सगळ्या कार्डिनला खातीर, आर्च बिस्पां खातीर, बिस्पां खातीर, ह्या संघा खातीर, दर म्हयन्या खातीर, डिकन्सां खातीर मागया. सेमिनेशीच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर आनी देव आपोणे उलो मान जायते तरणाटे सोमेच्या शेतान वावर करूंक त्या कृपा बदल मागया. मागया म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरा हे 3 दीस रितीर गेल्ले तुमा सर्वां खातीर प्रत्येक दीस जायती भाव भयणी तुमी ह्या दिसांनी सोमेच्या मोगा लागीं आयल्यात. हर एक येवकर दिसता बळवंत जावं. दोनी हात आमचे वयर उबारया. मागीर डिवायन मसी एंटायर टिमा खातीर, कोंकणी कावन्सला खातीर, आमच्या सगळ्या टिमा खातीर सोम्या बरी भलायकी आमकां फावो कर, आमकां राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर. सोम्या सगळ्या संवसारात शुभ वार्ता परगटणी करूंक ह्या वर्सा बुकसाले सगळ्यो रितिऱ्यो आमकां दिवंक त्या सुवातेर फावो ती गरज आनी आदार आमकां फावो कर म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ए भगवंता बळवंता, ए भगवंता आम्हाला आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ए भगवंता देवा, ए भगवंता बळवंता, ए भगवंता आम्हाला आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ए भगवंता देवा, ए भगवंता बळवंता, ए भगवंता आम्हाला आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू एकडे उबे रावया, सगळ्या पिडेस्तां खातीर मागया. सगळे उबे रावया, सगळे उबे रावया. कोणाक ह्या वेळार कॅन्सरान आसात तांचे ते कोणाक कॅन्सर आसात मुखार या. जांफ्रो ह्या वेळार कठीण पिड्यान वळवळटात मुखार या. जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर वखदां घेवन थकोन गेलाय, समर्पण दी तुजी जिवीत जेजूच्या हातान. ह्या जाग ह्या वेळार तुमचे विशेश तर मागतालो. ह्या वेळार प्रत्येक तर खंय पिडा आसा ती सुवात जेजूच्या हातान समर्पण दी. वखदां पयशे घान घालून तूं थकोन गेलाय जांफ्रो, जांफ्रो तुका उबें रावंक जायना. ह्या वेळार मागता आसतना विशेश आराधनाच्या वेळार माग, जेजू म्हज्या पांयांक बळ दी, म्हजे शिरेक बळ दी, म्हज्या कुडीचे विश्व्या बळ दी. तुजो हात वयर वयर वचना जांफ्रो, तूं ट्राय कर, तूं ट्राय कर. ह्या वेळार जेजूच्या नांव उलो मारता, उलो तूं ट्राय कर. जांफ्रो तुज्या पांयान बळना, येवकरिस्तान जेजूचे दिश्ट घाल आनी तूं ट्राय करूंक सुरू कर. तुजे शिरेचे समस्ये, तुजे कुडीच्या पिडेची समस्या तुका सोंड वेते आसा. जांफ्रो PCOD problems आसा, गर्भान फायब्रॉयड आसा, जांफ्रो भुरग्याचें देणें जावंकच जायना म्हणलां डॉक्टरान. आज ह्या जेजूक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हजारो भाव भयणी सांगता, तूं एकलें उलो मारता आसतना तुज्या सगळ्या समस्यांत हांव जेजू तुका सुटका लाभयतलो. हजारो भाव भयणी सांगता, उलो मारता आसतना तो सोमी तुज्या मागण्याक कान दितालो, तो सोमी तुज्या मागण्याक कान दितालो. कित्याक तो आमच्या मागण्या आयकता. प्रत्येक तरान हगारान इस्मायलाक प्रत्येक त्या त्या रेवेच्या सडी दवरून ती पयस रावली. हो भुरगो रडोंक लागलो, भुरगो इतलो रडो तान लागतलो, इतलो रडोंक लागलो की जेजून भुरग्यांचें रडणें आयकलें. जेजून देवान भुरग्याचें रडणें आयकलें मात्र न्ही, त्याच आपल्या दुताक दाण प्रत्येक तरान हगाराक म्हणटा, हगार कित्याक भुरगो रडटे आसा, हगार ह्या भुरग्याक जाल्यार उदक ह्या मरुभुमीन तुका हांव फावो करता. वय म्हज्या मोगाचें न्हू, आज त्या सुम्या असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जांफ्रो डॉक्टरान तुमकां जायतें म्हणलां, आज त्या जेजूचेर पातयेणी दवरा आनी ताची दैवी सगत ह्या वेळार अनुभव करा. ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतालो. सर्वेस्परा देवा, तूं कितलो काकुळदार, तूं कितलो दयाळ देवा. तुवें तुज्या ह्या संवसारी जिवितान भावार्थान तुजे लागीं आयिल्ल्या सोमेस्तांक बरें केलें, कुरड्यांक दिश्ट दिली, तोंट्यांक सल अशें केलें, मोण्यांक उलयशें केलें आनी केप्प्यांक आयक कशें केलें. वय सोम्या, तुज्या सक्तेचेर आमी पातयेता, तुज्या बळवंतपणाचेर आमी पातयेता, तुका सगळें साध्य आसा म्हूण आमी पातयेता सोम्या. त्या देखून आमी सोम्या उलो मारता, काकळूत कर आमची, काकळूत कर देवा, आमच्या सर पिडेस्तांची काकळूत कर. तूं तांकां आपोड सोम्या, ह्या वेळार तांची पिडा गुण कर. राफायलाक तुज्या आंजाक धाड, ताका धाडून तुवें तो बिता गुण केल्ले, आमकांय गुण कर सोम्या. तुज्या हांजाक आमचें तें दांड बरो कर, आमकां सोमेस्तांक बरी कर, बरी कर सोम्या, आनी आमकां गुण कर. तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत आमच्या आत्म्यान, आमच्या काळजान, आमच्या कुडीच्या हर एका विश्वाने देवो, आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या पदवेन आमकां नितळ कर आनी गुण कर. तूं जावन आसा हे गायेल्लो वयज, तुज्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या म्हणून इसाया प्रवादी सांगता. वय सोम्या, जेरमाया प्रवादी उलो मारता, तूं म्हाका बरो कर सोम्या आनी हांव बरो जातलो. त्याच भावार्थान आमी मागता सोम्या, आमकां बरी कर आनी आमी बरी जातले. हांव सगळीं सांगया, तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातले. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी. खंय आमकां पिडा आसा त्या हात दवरया म्हज्या मोगाचें न्हू. कोणाचो कान आयकना ते हात दवरया, कोणाचे दोळे दिसना ते हात दवरया. प्रोस्टेट एनलार्ज जाला थंय हात दवर, गांठ आसा थंय हात दवर. विस्वासान जेरोमिया 17:14 तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी बरी जातले. कंटिन्यू म्हणटे रावया, कंटिन्यू म्हणटे रावया. येवकरीस दैवी सगद तुज्या कुडीचें वळोवन येतलें. सगळें सांगता म्हणया, तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातल्या. तूं आमकां सगळें मेळो. वाडतला म्हणा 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 वळा वाडतला वाडतला कंटेरा कंटिन्यू कंटिन्यू म्हणा वळा. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातल्या. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातल्या. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातल्या. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी जातल्या. तूं आमकां बरो कर सोम्या आनी आमी बरी. भवार्थान म्हणा, भवार्थान म्हणा, भवार्थान म्हणा. कोणाचो हात वयर आसना, सांगून सांगून हात वयर मार तुजो. जावं परत उबे रावूंक जायना, सांगते राव, उबे रावूंक ट्राय करा वेळा. सगळ्यात अनुभव कर, सगळ्यात अनुभव कर. सुटका मिळवू दे, सुटका मिळवू दे. सुटका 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 सुटका. जेजूच्या नावाच्या दैवी वळवू दे, वळवू दे, वळवू दे, वळवू दे, वळवू दे, वळवू दे, वळवू दे. जेजू आपोड, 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 जेजू आपोड. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड. सगळे कॅन्सर पिडेत, समस्या, सगळे डायबिटीस, ब्लड प्रेशर, सगळे वाईट पिडेत, सुटका स्किन एलर्जी. हात लाय जेजू, हात लाय, हात लाय. जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, आपोड जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड. Hallelujah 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 hallelujah. Migraine येता सुटकाला पळय जेजू. मोतीच्या पिडेत सोडय, वायट संगत सुटकाला पळय. काळोखाच्या पोतीत सोडय जेजू वेळा. Hallelujah hallelujah hallelujah. शकरा बांधकरा मारी दे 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 रिया रते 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 रते. जेजूच्या रगात हर एक पिडेत सुटका मिळते वेळा. जेजू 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 जेजू. आपोड आपोड या पिडेत सोडय मका, सोडय मका, सोडय मका. जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड. Hallelujah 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 hallelujah. अमोलिक तेरा ग. जेजू जेजू जेजूची गुण जावची सगळं कुडीचे विषय डोळे दाम तुझे. जेजूची अमोली रगत तुझ्या वळण होती, त्या रक्तान तुझी पिढा संपूर्ण बरी जाऊन दे वळा. संपूर्ण सांग जेजू तुझ्या नावानं बरो जाला, जेजू तुझ्या नावानं बरो जाला. सगळे म्हणा जेजू तुझ्या नावानं बरो जाला, जेजू तुझ्या नावानं, जेजू तुझ्या नावानं गुण झाला, जेजू तुझ्या नाव गुण झाला, जेजू तुझ्या नाव गुण झाला, जेजू तुझ्या नाव गुण झाला. निमाणा बेसावाक आमी तयार जावया येद्या व्हडा साक्रामेंता. दिमे घालून जायना जाल्यार व्हडना तुमच्या सुवातेर उबे रावा. करूया पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सर्वोन्वेच्या अस्कत विश्वा भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशेच पुताक उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससनाक ससनाक एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांय स्पिरिताक समासामी नावाडता. प्रार्थया. ये देवा विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. अर्घा तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. 2 मिनिटं राहूया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.